गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? बरे आहे ना? आम्ही आहे बरी. आणि काल काढलो व्हिडिओ आणि आयची करूया म्हणलं. आयचं घर सगळं मॅच चालू आहे. आयज क्लिनिंग डे, सगळं मॅच चालू आहे. आणि फ्लशिंग पॉट बी काढले, मातशें निवळ करपा जाय. फ्लशी किचन आहा थिंगा उदक कितें गरम उरता. आणि याचोय दोगूय हेळटाय चकला. हेलो फैमिली. बू हेलो फैमिली कर मरे. Where you are looking? Which color have to put? Orange. What color? Okay, then. ते बिजी आहे हेळपा. होय. आणि आयज कोते आमी क्लिनिंग आणि क्रिसमस ट्री आहा न्हू तो काडटली आनी डेकोरेशन चोया. कित्याक लास्ट टायम थोडें डेकोरेशन आहलें तें भायर मारलो कितें म्हणटालें फ्लशी. सो चोवपा जाय कितें ना काय कितें आहा तें. आनी मागीर चोया कस्को वचून घडये घेवन येतली. कस्को या म्हणटा तें कितें ना जाल्यार घेवन या म्हूण. आनी स्टार हाडलो हांवें B&M वचून. सो ऑनलायन चयिल्लें ऑर्डर करपाक. मागीर B&M गेलो हांव पयर. सो थिंग मेळ्ळें म्हाका LED लायट. बट तितून मल्टी कलर नाय. हांवें हितून एमेझॉनाचेर चयल्लें तें मल्टी कलर जाल्लें. बट हांवें हितूंक गेलें B&M. आनी तें येवपा मागीर टायम लागता न्हू, सो तेका लागून हितूंक गेलें B&M. आनी ना व्हिडिओ कोत्ता डॅडीगे फोन येयलो आनी वॉलस्टाराचेर क्लीन कोत्ता विंडो. आनी फोनार उलयता तो फ्रंट विंडो आहलो चोय तो क्लीन केलो. आनी वॉलस्टार आतां हाटले कोत्ता आपूण कोत्ता म्हणपा लागलो. टॅप जाय म्हणटा तो, बट टॅप दिलो ना तेका म्हळ्यार क्लीन करपा आतां. सो तेकाय लायला कामाक. ओके हय. आनी हय डॅडी ती कोत्ताय सद्दां फोन मामी बी खबर घेवपाक. आतां कोत्या आमी आनी उरतें क्लिनींग आनी क्रिसमस ट्री न्हेसयताय. आनी हय तेदो म्हणल्यार ना ओके लास्ट विकाक कितें जालें काल सांगूंक मेळ्ळें ना म्हाका कित्याक बेगीन व्हिडिओ केलो न्हू. आनी हांवूय भायर सरपा आहलो पार्टी वचपा. सो थिंगसून येता सगळें लेट जालो. आनी गेल्या त्या विका येयलो म्हूण ट्री फ्लॉसी घेवप 2 दिसान मागीर तें बंद ना जालें परतून. सो तेका हांव बाबा पावपा वचपा पडलें इस्कलाक. आनी तेका ती थंडी भरली परतून. इस्कला म्हणल्यार वॉलस्टरागे वोकल ना तें इस्कला हें जालें शेणलें. सो तेका तें वोकल मेळना म्हणपा लागलें. तेणें खंय टेबलाचेर काडून दवरलो म्हणपा लागलो. आनी मेळना म्हणपा लागलो मागीर खंय दवरलें. आनी तेगे वोकल शेणलें. आनी मागीर ती म्हणपा लागली नीव करपा सांगाय मेळना म्हूण तेगे वोकल. सो मागीर तें करपा लागून फ्लॉसी मातशें हिंग ब्रॉडवे वचूं पडलें. आनी एजन्सीकूय काम आहलें आमगे घरा एजन्सी आसा तितून. सो थिंगाय गेल्लें तें मातशें. सो ते दिसा मातशें तेका थंडी भरली आसता परतून. आनी मागीर दुसरे दिसा परतून बंद आहलें तें. सो ते दिसा हांव कामाक गेलो आहलो. मागीर कामाक गेलो आहलो फोन मारलो ताणें म्हाका 10 असो आपूण बरें ना म्हूण. सो ते दिसा मागीर परतून येयलो घरा कडेन. आनी तेगे हातचा वयर काडून येनासलो. हात लायक दुखता म्हणपा लागलें आपणा हात वयर येयना म्हूण. सो तें तेगे इंजेक्शन बी मारलो तेजेन काय कोणा खबर म्हूण. सो ते दिसा म्हणलें हांवें म्हळें जायना जाल्यार सोमतें गोंय वच. आनी सांजे वयली काडलें आनी जेरी बोगल गेलीं. सो जेरी एजंट डॉक्युमेंट करता फ्लॉसी तेंक बी हाडपा लागून ते कडेन केलो हांवें पेपर. सो हांव कितें काम आसल्यार ते कडेन वयता. बरो अशें करून रोखडो फोन केल्यार बी घेता ना परतून फोनूय करता आपूण जायन कितें जालें बी म्हूण. आनी हय ते कडेन करता आमी पेपर वर्क वचून. आनी सगळीं कोण हाडलें पेपर वर्क कितें आहलो तो तेगे मातशें डॉक्युमेंट्स करपा आहले फ्लॉसी आनी बाबाले. सो ते बी कोण हाडले. आनी पयलीं म्हणपा लागलें आपूण वयता म्हूण घराक आसतना. सो जिवाक बरें दिसना तेन्ना बरें बाबा आनी तेका घेवन वच म्हूण सांगलें धाकट्या. आनी तूं वच म्हूण सांगलें. व्हडलें हांव चोयता म्हणलें चोया म्हणून शिफ्ट बी चेंज करूंक मेळटा जाल्यार. मागीर म्हणपा आपूण वयता. आनी हय मागीर जालें म्हणटा थिंगा वचोन येयलीं. मागीर सांजे जाता म्हणपा लागलें आपूण वचना म्हूण. ओके आपणा जिवाक बरें दिसता म्हूण. सो चोया म्हणपा लागलें आनी 1-2 दीस आपूण रावता म्हूण. कितें कात तें नाजाल्यार मागीर वयता म्हणपा लागलें. आनी हय आतां सद्या जालें तें बरें.
मोठं कांय ना तितलें भिवपाचें. आनी हय हे आलो गेले त्या विकाचे सगळे. आनी हय आयज कांय काडना फकत क्लिनींग आहा आनी हें करपाचें डेकोरेशन. सो तेदो म्हणल्या पासून आमी लास्ट इयर ना पार्टी केल्ली क्रिसमसाची आमगे कजनांनी. सो ती दाखयता तुमकां आमी पार्टी केली ती. सो तुमी तीच आहे. आनी क्लिनिंगा विडियो आहा तो आयज लायक डेकोरेशन बी कोताय तो हांव हालीं घालतलो. सो तुमी एन्जॉय कराय आमगे लास्ट इयर पार्टी. आनी हो लास्ट इयर आमी करमल कोत्ता तो विडियो काडलो फ्लॉसीन. तें कोत्तालें पण पयलें हांव मागीर कामासून येवन मागीर मातशें हेल्प केलो तेका लास्ट इयर. सो तेन्ना तो विडियो काडलो ताणें. आनी चड करून नासलीं थोडीं केल्लीं. आनी वॉलस्टरा आमगे करमल लायक बरो पेट काडटा तेंचो करमलां. ते पाटची आजून कांय केलें ना करया म्हणटालें फ्लॉसीन. सो ह्या केन्ना पडटाय ती. आनी हेचो हें आमगे लास्ट इयर डेकोरेशन. सो वॉलस्टरान इसकला भुरग्यान कार्डी दिताय न्हू. सो ती दिलो तेका आनी ती आमी थिंगा हँग केल्ली. सो पयलीं की घराको बी आसतना कितें करी तशें करून हँग कोत्ता न्हू. सो आतां कितें जाता आतां वॉट्सॅपाचेर येताय काडटा. आनी हो गोट केल्लो. सो सकाळीं दवरलो तेन्ना स्कायलान मातसो दोन वयर चडटालो. आनी आमगे पार्टीचें सामान सगळें रेडी केल्लें. सो लास्ट इयर पार्टी आमगे थिंग केल्ली आनी तेज्यानी पयलीं आमी फॅमिली केल्ली. सो ह्या पार्टी ह्या वर्सा फॅमिली करपाची. बट आनी एक ती कजन ना म्हणटा अशी. सो ह्या आतां एका येनाय ती खबर ना. आनी चोय आमगे बसन आहा हिंगा. आनी चोय आमगे कजन ती येयली आनी ती मिसा सोमती मागीर आमगे थिंग येयल्ली. सो आमी मागीर थोडे फोटो काडले ते तरे. आनी आमी बी मिसासून येयल्ली. सो 24 आहा. आनी ती येता तेन्ना स्नॅक्स करून घेवन येयल्ली. आनी हेचें आमगे टेबल रेडी आनी आमगे पार्टी स्टार्ट जाता. आनी हांवें इथे लेजर लायट हाडल्यो. सो एमेझॉनाचेर बऱ्यो लायक वर्थ एश्यो. सो बऱ्यो सावंड एक्टिवेटेड त्यो बऱ्यो एन्जॉय केले आमी पण. आनी हांवें ह्यो ग्लोईंग स्टीक काडल्यो. सो लिडलां आहल्यो त्यो तेन्ना येयल्ल्यो. सो म्हाका तेन्ना क्रिसमसा टायमार मेळ्ळ्यो आनी त्यो घालून भुरगीं बी बरी एन्जॉय जालीं आनी आमी एन्जॉय केली जाल्यां बरी.
आनी ही कजनागे बायलेन ना केक कोन्न हाडली क्रिसमसाच्या दिसा. सो भुरग्यांनी मेळोन सगळ्यांनी खातली मागीर एकठांय जावन आनी 12 खातली सारकी राती कडेन. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. आनी आमगे कजन ती ना रावली ते राती कडेन आनी आम गेली दुसरे दिसा मागीर हंसलो ह्या कजना थिंगा. सो तेंगेलो बावता चयला आसता तेणें तेका विडियो बी पयली केन्नाय. सो मागीर तेंका विश करून गेली. आनी ही आहलोली आमगेली लास्ट क्रिसमस पार्टी बरी गेल्ली. आनी हे पार्टी फॅमिली आहा चोया कशी ती. आनी हांवें फ्लॉसी कर म्हणलो विडियो जाल्यार आपण करना कित्याक आपणा ताळ हें जायना बरो. सो पतन आपणा करूं पड म्हणून कट करून ताळ मदें लो जाता गेलो ना मदें हाय जाता. सो ताका लागून हय. आनी डेकोरेशन आजून जालें ना. सो हाल दाखयता मागीर कितकात केल्लें. ओके इतल्यान हांव मगे विडियो हिंगा काबार करता. तुमचो लायक जाय प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. टिल देन टेक केअर बाय बाय गुड नायट.